बाबा आणि 2 जणांक दी बरे झाडा बेश्टी कोणाकूय दी बरे आयज आमी हांगा कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीन येयल्ले आसा की ते ब्लॉक प्रेसिडेंट लॉरेन्स तेज्या वांगडा यूथ वायस प्रेसिडेंट उत्तर गोंयचो विवेक डिसिल्वा आमचो सचिन बाकी सगळे वांगड्यान बरो प्रोग्राम केल्लो आसा हांगा की झाडां वाटपाक कित्याक हाले हांगा झाडां कापीत आसा ती फॉरेस्टाचेर मागीर पावस आमी तो कमी जातलो डेली कापून आनी कॉन्क्रीट जंगल जातली त्या तेंच्यांनी हांव तेंकां सगळ्यांक तेंच्या वांगड्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा की हो प्रोग्राम हाडलो घडोवन तेंच्यांनी त्या ती झाडां तेंच्या सगळी बरे अशें लोकांक डिस्ट्रिब्यूट करता वाटतलें अशें तेंचे आणि स्पेशल एक ऑब्जेक्टीव आहा आमी ह्या आयजचे ट्री प्लांटेशन ट्री डिस्ट्रिब्युशन ड्रायवान आमी एक डिसिजन घेतला की प्रत्येक घरान आमी येता ते काळान एक फ्रुटाचें झाड नाजाल्यार खंयचें झाड आमी पावयतले कित्याक वो आमचो क्लीन कलंगूट क्लीन कांदोली क्लीन बागा एंड ग्रीन विलेज हो आमचो ऑब्जेक्टीव आहा तो आमी कंप्लीट करतले. थँक्यू व्हेरी मच. आनी मागता तुमचे प्रेसा माध्यमांतल्यान की कोणाक तरी झाडां जाय जाल्यार आमचे ब्लॉक प्रेसिडेंटाक अप्रोच जावचे आनी आमी तांकां आमचे वाटेंतल्यान झाडां सप्लाय करतले. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू सगळ्यांक तुमचो माया मोगाचो येवकार आनी देव बरो दीस दिवं. आमी एक वनमहोत्सव एक ह्या म्हयन्या एक्चुली बेजिकली फर्स्ट विकान तो सेलिब्रेट करता. आमी मातशें लेट जाले कित्याक पावस पडटालो तेका लागून आमकां हें फंक्शन करूंक मेळोंक ना. एक आयज तेच गरजेचें म्हणल्यार आमी झाडां लावपाचें चड गरजेचें आसा. आतां वयता तिका जर पळयता तुमी गोंयांत डिफॉरेस्टेशन चलता झाडां कातता. झाडां जावन आमचो एक लंग्स आहा. झाडां आमकां ऑक्सिजन दिता. सगळ्या लोकांक कोविडाच्या टायमार कळोन येयलें झाडाचें इम्पॉर्टंट. ज्या टायमार आमकां ऑक्सिजन इतलो शॉर्ट जालो आनी आमकां देवान फ्री दिल्लो ऑक्सिजन तेजेर आमी जे तेजें आमकां कळोन येयलें. तेका लागून सगळ्या आमच्या कॉन्स्टिट्युएंट लोकांशी मागता सगळ्यांनी एक झाड आपणे घरान लावचें एवरी इयर. सो वील कीप आवर गोवा ग्रीन एंड क्लीन. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. यस आज आमचे कलंगूट ब्लॉक आमचो नॉर्थ गोवाचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट आमचे यूथ काँग्रेसीचे वायस प्रेसिडेंट आनी कलंगूटाचे ब्लॉक प्रेसिडेंट आज आमी झाडां वाटपाचो वन महोत्सव आज कलंगूट हांगा साजरो केला. हांव तांचे धन्यवाद करता की तांणी ही इनिशिएटीव घेतली कित्याक आमी गोंयभर साऊथ गोवा प्रत्येक ब्लॉकांनी आपले ट्री प्लांटेशन केलां. तशेंच आज कलंगूटच्या ब्लॉकान ही एक इनिशिएटीव घेतिल्ली आसा कित्याक आमी पळयलां की गेल्ल्या 12 वर्सांत ह्या BJPच्या राज्यान आनी BJPच्या सरकारान गोंयान सगळे गोंयचे अस्तित्व काबार करून खंय तरी कॉन्क्रीट जंगल करपाचो एक प्रयत्न चल्ला. खास करून कलंगूटच्या भागान आमी पळयतात की गेल्ली 12 वर्सां हांगा झाडां मारप आनी थंय कॉन्क्रीट जंगल करप ही प्रथा चालू आसा. आमी पळयलें की हें सरकार कशा पद्दतीन जागे कन्वर्जन करपाचे नवे नवे कायदे हाडटा. पयलीं 16B हाडलें, मागीर 17(2) केलें. जेन्ना 17(2) कोर्टान गेलें तेन्ना आतां तांणी 39A म्हणून नवो कायदो हाडला. आनी आमी पळयलें की त्या कायद्या भितर हे फक्त आपले MLA कोण मंत्री आपलेच जागे कन्वर्ट करता. आमी पळयलें की ह्या वाठारांत कशे इल्लिगल हिल कटिंगां चालू आसात. म्हणजे गोंयचें पर्यावरण गोंयचो नेचर डिस्ट्रॉय करपाचें काम ह्या सरकारान केलां. आज कलंगूट ब्लॉक तर्फे आमी एक प्रयास केला की लोकांक आज ट्री प्लांटेशन करचें आनी लोकांनी जाता इतली झाडां लावची आनी आमचें गोंय जे एक ग्रीन झोन जो आशिल्लो म्हाका दिसता ते परत हाडपाची परत
रिस्टोर करपाचो एनवायरमेंट आज गरज आसा. आमचे पार्टीचे अध्यक्ष बाब पब्लिक पार्टी ब्लॉक प्रेसिडेंट आमचे शाहू तसोच आमचो युथाचो व्हायस प्रेसिडेंट आनी इतर आमचे कार्यकर्ते आयज आमी पर्यावरणा खातीर ह्या गव्हर्मेंटान भाजप सरकारान सगळे दोंगर कातून उडयल्यात, झाडां कातून उडयल्या आनी दिल्लीची जी लॉबी आहा तांकां सगळे दोंगर दिवन उडयल्ले आहा. शेत पासून सगळे काबार करून उडयल्ले आहा, भायल्या लोकांक प्लेसी दिल्ले आहा. आनी तुमी जाणा जेन्ना झाडां ना दोंगर ना तेन्ना पर्यावरण आपलो प्रताप दाखयता. सो हांव चित्ता पर्यावरणाक वचून देवत्याक आमी मानता. कित्याक पर्यावरण बरोबर ना, समतोल राखना आमी. आनी ही जी झाडां जी आयज आमी रोपटी लावपाचे प्रयत्न करता कित्या खातीर तर पर्यावरणाचो समतोल रावच्या खातीर. आनी ह्या सरकार झाड माड पळय कातून उडयता तुमी सगळ्यांक पयलें आसतलें. हांव चड टायम घेयना तुमचो कित्या खातीर तुका सगळ्यांक कळयल्या पर्यावरण पावस सारको टायमार येना. हे जाल्यार कसो येता पळय तो थारा येना. सो आमी ही झाडां लावया आनी आमचें अस्तित्व दाखोवन दिवया गोंयकाराचें. आनी प्रत्येकान एक तरी लायफान झाड लावंक जाय. आनी ह्या झाडांसर आमकां स्वास घेता आमी ह्या झाडां पासून मेळटा. पूण हे दिल्ली सगळे तेंच्यानी कातरून उडयला, तांकां स्वास घेवपाक ना. आतां गोंय आयला आनी गोंयची वाट लावंक फुडें चल्लेले आहा ते तुमकां खबर आसतली. त्या दिल्लीची सगळे लॉबी आहा कितें चल्ला पळय ते मिनिस्टरांक धमकी दितात ते. आजगांव गेले बुडलो जाल्यार घर उडयले. तेन्ना तुमची जे कितें भाटप आसा ती दिल्लीकारांक दिवं नाका. तुमच्या कानोळे खूब गजाली घडटा. दिल्लीकार तुमकां पयस भायर मारतात धरून. फुड्यान गाडी पार्किंग करपाक उबे रावपाक वचून दिना. हेचेर आमी सगळ्यांनी बरो विचार करपाक जाय. आनी काँग्रेस पार्टी तर्फे म्हाका 2 शब्द उलोवन दिल्या खातीर सगळ्यांक धन्यवाद दिता.